कोंकणी उलोय लंडन फुलोय ह्या कार्यावळीन तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो नमस्कार. हांव वेलन्सी डिसूजा गांवान कालामुरचे तुमचे मुखार सादर करता कवितेचें नांव गोड रोसाल कोंकणी भास. ही कविता बरोवपी बाब अँटनी कोरिया पेनकर, सायपे कांदोली. तर ऐकात कविता गोड रोसाल कोंकणी भास. आवयच्या गोड रोसाल दुधाची, माय ह्या सुरवातीच्या उतराची, कोको मेमे बरयलोल्या जेवणाची, न्हीद गो बाय बाल गीत गायलोल्या गिताची, रोसाल मोवाल म्हजी कोंकणी भास. आमोरी तेस रोसार करपाची, लादीन आनी भोक्ती गितां गावपाची, पवित मिसाचे बेटेंत भाग घेवपाची, देवाचे उतर भोक्तीपणान परगडपाची, गोड रोसाल म्हजी कोंकणी भास. परंपरीक सागर खेळ तियात्राची, आधुनीक मोद बुलोवपी संगीत गिताची, गोड आवाजा मांडे दुलपदाची, घुमट रेबेक आदी वासंत्राची, निजाची म्हजी कोंकणी मायभास. मुण्यो आनी ओपाऱ्यांची, शामायच्या गोड काणयाची, उमाण्यांनी आनी पारकोण्याची, सोवात आनी ओकोण गितांची, परंपरीक म्हजी कोंकणी भास. दिसाळे सातोळे आनी म्हयनाल्याची, कविता निबंध आनी गोड रोमांसची, विचीक कोता आनी हेर सोयिताची, जाणार मालगोड्या बरोवप्याची, दुदावण रोसाल म्हजी कोंकणी भास. देव बरें करूं.